आमच्या वाळशेन जे तळे आसा ते आतां माणगी फाटल्या 2 वर्सांच्यान आसात तेंची आतां संख्या वाडलेली आसा. सामको आमकां भंय जाल्लो आहा. भुरगीं आमची बारीक जेवढे शाळेन वता स्कुलान वयता परत हांगा खेळटा भुरगे तेंचो खेळ बी सद्या बंद जाल्लो आसा. कारण ही दंपार जे वत पडटात जाल्यार ती रस्त्यार वयर येवन बसता तेवटेन त्या भाटान बसता. कुत्रे थोडे कमी जाल्ले आसा. ताका लागून आमची विनंती आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन ही जाता की माणगी आसा तांकां पिंजरो लावचो आनी एक ते व्हरचे. ही आतां मानगी जी मेळटा पळय ती कितें भुरगीं ल्हान पेटे काय व्हडली अशी सद्या दिसता? आमकां मेळ्ळे ते बारीक पेटे कशे मेळ्ळ्या व्हडली आसा ती दिसता. ती आज सुद्दां हांगा तेंच्या देगे घेवन उबी रावता पडल्या पुरान मोठी आहा ती पूण ती भितर पडोंक ना. मोठी आसा भितर ती व्हरपाची गरज ती आसा. हय भयंकर अत्यंत गरज तेंची आसा. आनी आमकां बऱ्या पैकी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सपोर्ट केल्लो आसा. हे आतां कितल्यांक सुमार पडला? हे राती पडला. आयज एक मगर हांगा हें केल्लें आसा धरलेलें आसा. तेजे पयलीं एक हें केल्लें आसा आनी आनीक म्हाका दिसता 2 ल्हान आनी एक मोठें अशें म्हणून आनीक 3 टोटल आसा अशें दिसता. कळना एक येयले 2 येयले अशें हें आतां. पूण हांगा कितें आसा हे धाकटे धाकटे भुरगे आहा ते केन्ना केन्ना ही कोण नासतना हांगा येता आनी कुल्ले बिल्ले धरूंक म्हणून तशें म्हणजे व्हडल्यांक ते कांय करचें ना म्हणजे व्हडल्यांचेर एटॅक करचें ना पूण धाकट्या भुरग्यांक डेंजरस आहा. आनी हांगा खुबशीं भुरगीं खेळटा मदीं तेंचो बॉल वयता आनी कितें अशें हें जाता म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान धरला म्हणून मला तेंच्या मना पासून हांव धन्यवाद म्हणटा. हांगा आमच्या वाळशेन तळी आसा व्हडलो आनी ते उदक सगळें आमी हांगा कुळागराक आयदनां कपडे अशें सगळें करून सगळे लोक वापरता. आनी ती व्हरपाक आमी हांगा मुसार बी येता थंय हे येताली कितें मगर पिल्लू आनी व्हडले बी थळ्यार आसा भोंवता. आनी आमी फॉरेस्टाक हांगा 15 दीस पयलीं रिक्वेस्ट केले की मातशें म्हणजे येवन तुमी हे करप म्हणून धरप म्हणून. तेंच्यांनी आमचे हे मानून घेवन येयले हांगा पिंजरा बी दवरले. काल एक धरले आनी परत आज एक हे जाला मेळ्ळा म्हणटना आनी बी 2-3 आसा. आणि बारीक पोरां अजून सारकी फिरतात ती दिसतात. आणि इतलें आतां भंय जाला की भुरग्यांक हांगासर सोडपाक सुद्दां तळ्यार तळे आनी रस्तो आनी देवूळ एकीच कडेन आसा आमचें. असो स्पॉट आसा की जेणे करून केन्ना कोणाचेरूय हल्लो करूं शकता. हेजें कारण आयज आमी पिंजरो हेजे फॉरेस्टरान देगेक लायिल्लो पण देगेकूच येवन ती मानगी भितर पिंजऱ्यान पडटात. Like, subscribe, and get notified.